नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माय मोगाचो येवकार. आज हांव सादी अशी घेवड्याची भाजी करतलें म्हणून हांवें घेवडो इल्लो घेतिल्लो आसा. तो ताची सालां काडून धुवन हातान मोडून घेतिल्ली आसा. 2 ल्हानशे बटाटे तासून धुवन फोडी केल्ली आसा आनी 2 टोमॅटो चिरून घेतिल्लो आसा आनी एक ल्हानसो कांदो चिरून घेतिल्लो आसा. फोण्णाक म्हळ्यार पाव चमचो सांसवां, पाव चमचो जिरें, पाव चमचो हळद, पाव चमचो तांबडो मिरसांगेचो पावडर आनी गरम मसालो हें इतलें सामान भाजयेचें आसा. तर तुमकां हांव ही भाजी आतां करून दाखयतां. दवरिल्ली आसा तातूंत इल्लें तेल घालता, म्हणजे 1-1.5 चमचो घालता आनी सांसवां घालता. आतां पाव चमचो सांसवां घालता, पाव चमचो जिरें घालता, पाव चमचो हळद घालता आनी पाव चमचो मिरसांगेचो पावडर घालता. आनी तातूंत इल्लें चिरिल्लो जो जावनी मातशें ताका फोण्णां येवनी मागीर कांदो घालता. आतां हो चिरिल्लो कांदो आसा तो घालता तातूंत आनी चिरिल्लो टोमॅटो आसा तोय घालता आनी हें सगळें अशें धवळून मेतार करून घेता. अशें केलें की घेवडो हो मोडून घेतिल्लो आसलो, चिरूंक ना, हातानूच हें केला दोरे काडून हें अशें घेता आनी तातूंत 1 कप उदक घालता. हें अशें जावनी. आतां बटाटोय चिरिल्लो आसा तोय तातूंत घालता आनी हें सगळें मेतार करून घेता. आतां हें 1 कप आसा उदक तें तातूंत घालता, धवळून घेता आनी ताजेर एक झाकण घालून ती भाजी मिडियम गॅस फ्लेमीचेर शिजून घेता. अशें झाकण घालून ही भाजी शिजून घेता. इल्लें हें ऑप्शनल आसा, जाय जाल्यार घालचें. हे हिरवे वाटाणे आसा शेंगाचे ते घालता आनी हें अशें धवळून घेता आनी इल्ली सोय घालून घेता तातूंत. इल्लीशी सोय जाय जाल्यार घालची, हें पण ऑप्शनल आसा, पण आमी चडशीं गोव्याच्या पद्दतीन इल्ली सोय तातूंत घालता. आतां फक्त मीठ आनी गरम मसालो, घरगुती मसालो ना जाल्यार भायलो सुद्दां घाल्यार जाता. हें आतां अशें शिजूनी वेवस्थीत आनी मागीर मसालो आनी मीठ घालता. वेगळो असो फ्लेवर येवंक जाय म्हणून पाव भाजी मसाला आसा तो 1 चमचो असो घालता आनी हें धवळून घेता, म्हणजे मातसो वेगळो फ्लेवर येता आनी खावंक भुरग्यांक बरी लागता. तातूंत मातसो इल्लो गरम मसालो घालूंक जाय, कारण हें घातिल्लो आसा न्ही पाव भाजी मसाला, इल्लोसो घालूंक जाय. तर हें शिजूनी अशें झाकण घालता. आतां ही भाजी शिजत आयल्यार तातूंत इल्लो हो घरगुती गरम मसालो घालता आनी हें सगळें अशें धवळून घेता. मातशें उदक तें आटूंक जाय. आतां इल्लें चवी पुरतें मीठ घालता आनी हें सगळी भाजी अशी मिक्स करून घेता आनी ताजेर परत हांव हें झाकण घालता आनी भाजी शिजून घेता. अशे तरेन ही भाजी जाल्ली आसा. इल्लो चाट मसालो आनी आमचूर पावडर थोडो घालता, म्हणजे भाजी बरी चविश्ट लागता, आंबट तिखट अशी लागता. तर अशा प्रकारे ही भाजी म्हाज्या परीन हांवें तुमकां करून दाखयली. सोय ती घालिना जाल्यार जाता, ऑप्शनल आसा. अशा तरेन ही घेवड्याची भाजी जाल्ली आसा. तरेन ही घेवड्याची भाजी जाल्ली आसा. तुमकां जर आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ.